stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. There is a need of the hour right now that we try to discipline the tourist that is coming to Goa, because first and foremost Goa is a tourist destination, and there are a lot of tourists that is attracted in Goa. Now besides this, tourist is needed. I wouldn't say tourist should be stopped. Tourist is needed as that brings a lot of revenue to our state. The point is the kind of nuisance and menace that they create in Goa, especially at the beach side. When you go, you will find them not behaving well with the fellow Goans, or besides that they'll carry beer bottles or even litter our beaches in Goa, and therefore our beauty is questionable or at risk, you can say. Secondly, a lot of drugs and prostitution that also happens in Goa due to this tourist that comes. They finally come here because of this type of privileges that they get. I'm calling it a privilege because they think that Goa is very much sussegat and very much lenient when it comes to security. So therefore I feel somewhere down the line the Home Minister or our CM, that is Dr. Pramod Sawant, have to look into this type of matters. Even the Tourism Minister, our Sir Rohan County, should look into this type of matters and make a little bit of strict policing or security at this type of junctures where unwanted things take place because of tourists. Thank you. Living in the coastal side of Goa has its own disadvantages because we see such an influx of tourists coming from all over India as well as international tourists. I think the whole question of how can we make the tourists appreciate what Goa really stands for, the beauty and the culture, will be at least if there is some kind of patrolling, especially when it comes to traffic issues, drunken driving, rash driving cases. If the police could patrol more often on the coastal belt. In some states they have a coastal police itself which keeps checking on various activities that happen along the tourist areas in the state. In Goa it would be good if we had such a wing of the police, but apart from that I think also general sense of driving in civic sense in terms of garbage that is created, or even the kind of behavior and other things. Locals also should take an initiative through Gram Sabha meetings where they can put up display, maybe some posters, or even create some kind of social awareness through street plays or small little musicals where they can tell what Goan culture is all about. We can't always expect only the government or only bodies like the police to keep on implementing this. It's very important. If you look at Kerala as a state, I think it's all to do with even the local sense of belongingness that is there and how they uphold their tradition and culture along with the tourism business that is there. So it has to be a hand-in-hand process with people also being part of that movement where you have good and healthy tourism that is promoted right across the state. लायसन जेन्ना जाका ड्रायव्हराक जेन्ना दिता ते पयलीं असो जर कोण मेळत जाल्यार कंप्लीट ताका लायसन कायमचे लायफ टायम बंद करपाक जाय. सेकेंडली एक जर एक्सिडेंट जालो किंवा आतां काल ती दारा उक्ती आमी ब्रिजाचेर पळयला, कोणी शूटिंग काडला ते रस्त्यावर तेजी वयता आसतना हांव तुजें देव बरें करूं म्हणटात. तेणी अलर्टनेस केलेले आहा गोंयकारांक. आनी कसले मनीस जेन्ना पोलीस जेन्ना तांकां गाडी तेंची सीज करपाक वयता न्ही, खंयचेच मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता किंवा आमदाराक, खंयचेच पोलीस ऑफिसराक कोणाचो तुमी हेजेर फोन घेवं नाका. मिनिस्टराचो फोन घेवं. आसल्या हितून मिनिस्टर आनी MLA पडटात आनी तांकां ती संवय जाल्लेली आसा. कित्याक इल्लिगल हे जे आसात हे चालू आसा जो पर्यंत तेचेर वचक बसना असले गाडयेकारांचेर. कित्याक लागून दोनी दारां ओपन करून आमी गोंयांत केन्ना पळोवंकूच ना अशें. ही खूब मस्ती चरबी जाल्लेली आसा. कोण पयशाकार आसतलो ताका काडून तेजे पयलीं लायसन करपाचें आनी गाडयेचें परमीट जें आसा किंवा गाडी रस्त्यार असली चलोवंक दिवंक फावना. आनी जे ट्युरिस्ट जे गोंयांत जे येतात तांकां रिक्वेस्ट करता जे गाडी आमचे जे ट्युरिस्ट व्हेहिकल जे कोण भाड्याक जे कोणाक जे दिता न्ही तेंच्यांनी ताका इन्स्ट्रक्ट करपाक जाय. कोणी गाडी भाड्याक गेली आनी जर आमचे गोंयचे लोक पोटूच भरता भितर, थोडे ट्युरिस्ट मस्ती करतात ते हांगा तेंचे कोण व्हडले व्हडले IAS ऑफिसर बी आसात न्ही ते तांकां फोन करतात दिल्लीच्या लोकांक. आनी IAS ऑफिसर आमच्या पोलिसांक फोन करतात. सगळे लेवलीन जे कोण आसा जे पोलीस इन्स्पेक्टर आसता, DYSP आसता न्ही, एक IAS ऑफिसराचो DIGचो फोन जर येयलो जाल्यार ते बाबडे भियेतात.
पूण हो फोन कोणीच इंटरफियरन्स जावंक फावना आनी अशी शिस्त लागतली. हांव एक ट्युरिस्ट आमचे जे ट्युरिस्ट बसीचे ड्रायव्हर आहात आनी जे लोक आसात तांकां सांगूंक सोदता पळयात ही जी अशी घाण आसता ही घाण करपाक तुमी गोंयांत येतात जावं गोंयचे ड्रायव्हर जावं कितें एक म्हाका तुमी करात तेन्ना तुमी हे शिस्त दवरूंक जाय तुमी नाजाल्यार आमकां ते पुलिशेक एक्शन घेवंक लावची पडटली कित्याक तुमकां बंदोबस्त करपाक तुमचो. तेन्ना जर तुमी ट्युरिजम म्हणून आयज हांगा जर तुमी वावरतात गोंयांत आनी ट्युरिजम हेचेर तुमी जर पोट जर भरूंक सोदतात जाल्यार ह्यो घाणी तुमी हाडोवंक जायो. तुमी हेचेर कंप्लेन पुलिशेक दिवंक जाय आनी त्या ट्युरिजमाचे कोणी आसो ते कशिनेचो आसो या ट्युरिजम आसो जावं मांडवीचे म्हण कोणी आसो जावं हे आमचे गोंयचे लोकल मनीस आहा कित्याक ताका शिस्त तुमी कित्याक तुमकां जो मनीस दिसलो ताका धरपाचो पुलिशेन दिवपाचो आनी शिस्त लावपाची. हे गोंय आमी सुंदर म्हणटात जाल्यार गोंय सुंदर कशें जातलें. आतां पळय थंय टॉयलेटान तेचेर हांवें गेलो थोडे पळोवपाक तो टॉयलेट पण आसा पूण ते आमच्या इंडियेचे व्हडल्या प्लेयराचो ते फोटो आसा. तिची लायकी कितें जाली म्हणजे त्या संडन घाणीन तो प्लेयर गेलो म्हणजे आमच्या देशाची आन मानशान कोण वगडयतात हे तुमी वगडयतात म्हणजे मिनिस्टर आनी हे आमचे गोंयचे सादे जे लोक पोट भरता पब्लीक ते आनी पुलीस हेजेर एक्शन कांयच घेयना. तेन्ना हांव म्हणटा जाता तितली एक्शन घेयात आनी आमच्या गोंयचे सुंदर दवरपाक आनी हे जे कोण येता जी घाणबीत करतात तेचेर एक्शन घेवपाक चडशे चड करून हे आमचे ट्युरिस्ट ड्रायव्हर जे बाबा आसा गाडयो चलयतात तेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय चड तेचेर कित्याक आयज ते ज्या जाग्यार रावतली त्या जाग्यार अशी घाण जाली जाल्यार कोण येतलो तेंचे कडेन कोण येवचो म्हणजे ट्युरिजम जो ट्युरिस्ट जो ड्रायव्हर आसा तेणी एक्शन घेवपाची आनी ताबडतोब पुलिशेक कंप्लेंट दिवन पुलिशेक हांगा मागपाचें नाजाल्यार हो प्रश्न आमचे कडेन हाडचो आमी पुलिशे पर्यंत व्हरोन हेचेर एक्शन घेतले. थोड्या जाग्यार अशें आहा की ट्युरिस्ट थोडे गाडयेची दारां ओपन करून गाडी चलयता आनी थोड्या जाग्यार स्टंट बिचार बी व्हरता गाडये ती सारकी रॉंग आसा. तेचेर जे बिचा वयले जे बिचार आमी गाड दवरतात पळय त्या गाड्यांनी एक्शन घेवंक जाय नाजाल्यार पुलिशे गाडयेन दवरून ती गाडये सकट ताका भितर घालून ती गाडी सोमती कॅन्सल करपाची कित्याक हे जे ट्युरिस्ट जे येयला ते फक्त भोंवपाक न्हू दर्यार गाडयो चलोवपाक. दर्यार कितें दर्याचे जो रस्तो आहा त्या रस्त्यार तुमी स्टॉप दवरपाची चलोवन वचपाचें तुमी जाय इतली मस्ती करपाची आमचे प्रॉब्लम काय ना पूण गाडी घेवन दर्याचेर दारां उक्ती घालून मस्ती करप हे व्हडली चूक आसा आनी हे जे कोण पळयतात आनी हे ताका जे कोण एक्सक्यूज करतात तेंची व्हडली चूक जाता कित्याक तेंच्यानी ताका जाप विचारूंक जाय आनी तेंची गाडी सकट तांकां पुलीस येवन ते गाडयेचे परमीट कॅन्सल करपाचें हे एक म्हाजें म्हत्व सांगपाचें कित्याक तेन्नाच तांकां शिस्त लागतली नाजाल्यार तांकां शिस्त लागची ना.